सांखळे नगरपालिकेच्या नगराध्यक्षाचेर पालिका मुख्य अधिकाऱ्यान थापट मारलें. हे घडणुकेक लागून सांखळे वाठारांत तो चर्चेचो विशय जावन रावला. नगराध्यक्षाक किंमत दिना जाल्यार लोकशायेचो तो खून अशें म्हणचें पडटलें. सीओक ताबडतोब सस्पेंड करात, सांखळे गट काँग्रेसीन मागलां. आयकयात. आयज सांखळेन असो प्रकार घडलेलो आसा. सांखळे मुन्सिपाल्टीन जो सिवो आसा त्या सिवोन थंय चेअरपर्सनाच्या कॅबिनान वचून तेजेर थापट मारलें. तर असो प्रकार जेन्ना घडटा तेन्ना खरें म्हणटालें हें दुर्दैवी, कित्याक आयज चेअरपर्सनाक जर किंमत ना जाल्यार लोकशाहीचो हो खून असो दिसता म्हाका. जाल्यार कितें आसा, तेका विशय कितें जालो, तेणी खंय कार्टून्स लायल्ले, खंय पोस्टर लायल्ले खंय. तेणी विचारलें, फायलीचेर तेणी रिमार्क घातले आनी कॅन्सल केले. तेणी पयशे भरूंक नासले. तर मुन्सिपाल्टीचे रेवेन्यू आसा पळय, ते रेवेन्यू जर ना जाल्यार कितें फायदो आसा? रेवेन्यू सोर्स कॅन्सल करपाचें. म्हणटकीर ती फायल हें केली, त्या बरोबर ताका फटी येयलो आनी तेणी ताका मारलो, असो प्रकार घडलो. पूण हे अशे प्रकार घडटा हें बरोबर न्हू. आनी खरें म्हणटा आयच्या ह्या हितून आमी तेजे निशेध करता. ह्या सिवोक म्हणटा तो ताबडतोब सस्पेंड करपाक जाय. सांखळेन अशे खूब प्रकार घडलेले आसा. प्रत्येक फावटी सिवो हे वादग्रस्तूच जाल्लेले आसा. कित्याक लागून कोणाचे प्रस्तारे करतात दादागिरी म्हणून आमकां जाल्यार खबर ना, पूण अशें घडोवंक ना. गोंय आमचें शांत गोंय, आनी आयज अशे प्रकार जेन्ना घडटा तेन्ना आमकां, म्हाका दिसता, हे लोकशायेन आमकां न्याय मेळना. ताका लागून आयज तुमच्या कडेन आमी मुद्दाम प्रेस करता. आतां तेंची 7आंक थंय मिटींग आसा आनी तेणी ऑलरेडी चेअरपर्सन राजेश सावळ हेणी कंप्लेनूय केल्ली आसा. सरकारांतल्यान हें पयले फावट घडोवंक ना. सांखळे मुन्सिपाल्टी कितके फावटी घडना. म्हणजे अशे मारपाचे प्रकार जाले पयलीं काय? मारपाचें प्रकरण ना, पूण बाकीचे गजाली. मारपाचें प्रकरण हें फर्स्ट टायम घडलां. हे फर्स्ट टायम जालें? हें फर्स्ट टायम घडलां, पूण अशें घडचें न्हू, घडोवंक जायना आनी ताका योग्य ती शिक्षा तेंच्या डीएमए थ्रू करची तेंच्यांनी, ही आमची मागणी. आनी आमी पयल्यान पयलीं म्हणजे हेजो निशेध करता. सो तुमी कितें करता ते एक्शन जावंक ना जाल्यार, पार्टी काँग्रेस? ऑफकोर्स, समाज जर तर तेजेर कांय एक्शन घेवना जाल्यार आमचो फुडलो स्टँड आमी तुमकां सांगतले. आयज पयलो दीस आहा, सो आयज फुडलें उलोवप बरोबर जायना. म्हणून कितें तरी गव्हर्मेंट घेता हेजेर विशय, हे एक्शन घेता तें पळोवया. गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.